लोक उलोवपाक लागले कितें म्हणून सुटला म्हणून कितें आसतना मरे अमित केन्ना काँग्रेसीन काल पळय ताका भायर काडला बरोबर म्हणजे तो मेंबर आसलेलो अजून आसतलो तो पूण अमितान जेन्ना प्रेसाक सांगलें की फाल्यां आमी थंय वचपाच्या जाका कोणाक येवपाक जाय तेंच्यांनी यो म्हणून तेणें सगळ्यांक आव्हान केलें कोण वचपाक जाय तेंच्यांनी ते गेले बी आतां हेका कसली गरज पडली चोडणकरा की अशें म्हणपाक ती काँग्रेसाची न्हू म्हणून अमित थंय बोवाळ मारतालो काँग्रेस काँग्रेस म्हणून का तेज्या वांगडा कोण गेले ती बोवाळ मारताली काँग्रेस काँग्रेस म्हणून म्हणजे हेचो अर्थ हे जालो की हो अक्षरशः दाखयत दिता दुस्मानांक दाखयता हो कितें म्हणून आमच्या घरान शिजला शिजता आनी तें कुसला म्हणून तुमी लोकांचें काम करपाक भायर सरले तुका आतां हाडून हांगा बसयला कितें तरी बरो करतलो म्हणून लोक तरी एक तर तेज्या बद्दल कुजबूज चालू आसा की तूं पयशान तेजे फोटो बिटू येता बॅग दाखयता तेका दाखयता अशें करून तेजे फोटो येता म्हणजे तूं कितें म्हणूंक सोदता की शेजारी तुजो कोण आसा तेका तूं दाखोवंक सोदता की आमी हांगासर सगळे पाड पडलेले आसा म्हणून खरें म्हणजे जाल्यार मरे जायते लोकांक हे ताणें गिरीशान असो उलयला पळय आवडूंक ना इवन काँग्रेसच्या लोकांक सुद्दां आतां म्हाका सांगा अमित कितलो वर्स दोन कितले वर्स 4 वर्सां तो अध्यक्ष म्हणून उरलो आमी त्या पार्टीचे हें 4 वर्सां तो अध्यक्ष उरलो जळमळा तेणें मोर्चा खंय खंय लोकांक सपोर्ट करपाक तो सगळ्या कडेन भोंवलो आनी सडनली आतां तेणें काडटा जाल्यार हो सांगताले की हे काँग्रेसची न्हू म्हणून म्हणजे लोकांक लागून वचत जाल्यार हे घेवनूच वचपाचें अशें म्हणून कितें आसा लोक तुमकां वळखता तुमी काँग्रेसवाले तुमी BJP वाले म्हणून लोक वळखता आमकां इंडिपेंडंट सोशल वर्कर NGO आमकांय बी लोक वळखता कित्याक हे सगळी कुजबुजां करूंक जाले तेजे जाले हेज्या फाटीन असो सगळे खतखते जावन हे लोक मरे स्वता जावन शेजाऱ्याक दाखयता आमी घरान बरे ना म्हणून तेजेत ते फायदो घेता सेकंड शेजारी फायदो घेतलो शेजाराच्या घरान ह्या BJPच्या घरान सगळी कुजबूज चालू आसा सगळे पण इतली तरी तुमकां मेल्यानो खबर मेळटा वयल्यान कोणी विचारलें जाल्यार ना आमचो हेडा तो उलयतलो आमकां उलोवपाचें ना म्हणटा आनी तुमी कितें करता दुसरी आनी बोलवाले पळय ना तूं एकटो नोटीस धाडूंक ना म्हणटा एकटो आनी कितें म्हणटा म्हणजे सगळ्या कडेन तुमचें अशें चल्लेलें आसा आनी तुमी गोंय राखून भायर सरल्या म्हणजे सगळ्यान पयलीं तुमी कुजबूज घरांतल्या घरान बंद करा म्हजें म्हणणें हें आसा आमी तांकां एडवायस दिवपी कोण न्हू पण हांव एक बरेपणान सांगूंक सोदतां की हें जें तेणें पयर म्हटलां खुबश्या लोकांक आवडूंक ना की अशें कितें तर तें अरे तुवें ताका काडलो रातया तूं येवन बसलो अशें कितें तें जालें तिजो तसो बोरकराचें तुवें ताका तुकारामाक भायर उडयलो जाल्यार तुवें केलें तेजे कोण मनीस आसले ताका भायर नोटीस दिवपाक जाय हें दिवपाक जाय म्हणून थंय तेंची कुसपूस म्हणजे जी फातोर्डेकाराची आनीक कितें आसतली सगळ्यांचे तुमी जर अशें आसा तुमी केन्ना सगळे जाण अशे मुठीन रावतले कोणाक तरी ठोसा मारपाक केन्ना रावतले कितले दीस उरले म्हणून कितें करूंक सोदता तुमी म्हाका तुमी सांगा आनी मागीर कपलार हात मारूंक लोकांनी तुमचेर विस्वास दवरपाचो म्हणजे तुमकां तुमचे पांय तुमी खंय घालता चिकलान घालता फातरान घालता का रेब्यान घालता का कचऱ्यान घालता का काट्यान घालता हें तुमी सगळें बसून करपाक जाय तांकां कितें दिसता BJPच्या घरान कांय ना खतखत्ता तें थंय खतखत्ता एक दुसऱ्यान टन आसता पण नशिबान कॅबिना भायर येवन उलोवपाक कित्याक थंय शिस्त तांकां ना शिस्त नासल्या कारणान जाता